पणजी बेती जलमार्गावर एकच फेरी सेवा उपलब्ध असल्यानं प्रवासी जीवाची पर्वा न करता धोकादायक पद्धतीनं फेरीमध्ये प्रवेश करतात। यात अनेक अपघातही घडले आहेत। ही समस्या सोडवण्यासाठी युवा काँग्रेसनं या ठिकाणी फेरीबोटीची संख्या वाढवून देण्याची मागणी केली। तू फेरीबोट बाय सॅटर्डे बिफोर सॅटर्डे घालता की कोड ऑफ कंडक्ट लागा तुम्ही आदोर करतले। Actually, you have come to workshop superintendent. Please read my designation. Whatever. Please listen. You don't interrupt me. Okay. And I am not looking after operation of ferry boats. Ferry boat operation is looked after by traffic officer. And I have been insisting that I am calling him here. And you are telling me you are responsible, you are responsible, you are responsible. What is your duty? He is not reporting to me. No, what is your duty? He is not reporting to me. Officiating this position, what is your duty? Are you going to listen to me? आज आम्ही ही मागणी करता असताना आमकां खूब कितें गोष्टी कळून आयल्यो। जो मिस्टर भोबेक आमी जेन्ना मेळ्ळे, अक्षरशः हांगा जर वातावरण पळयत जाल्यार काम करपाचें हांगा कोणा इच्छा ना। प्रत्येक जण आपली जबाबदारी काढून दुसऱ्याचेर धुकळपाचो हांगा खेळ चल्ला। कोणाचेच कंट्रोल कोणाचेर ना अशी हांगा परिस्थिती आसा। ज्या रुटाक हांगा खंय 2 पॅसेंजर बसून ना त्या रुटाक हांगा 3 फेरीबोटी घातलेल्यो आसा आनी ज्या रुटाक खरेंच हांगा 3 फेरीबोटींची गरज आसा एक फेरीबोट हांगा चलता। तर आमी आतां जो हांगा सगळो हांगा जो बाजार जो चल्ला हो सगळो हांगा करप्शन मोठ्या प्रमाणात हांगा R&D डिपार्टमेंटान चल्ला। आमी हांकां अल्टिमेटम दिला 7 दिसांचो आमी हांकां टायम दिल्लो आसा आनी ह्या 7 दिसां भितर म्हणल्यार आयज सोमार तो फुडल्या सोमार पर्यंत आमी हांगा फेरीबोट घालपाची हांगा मागणी केल्ली आसा। जर ह्या 7 दिसां भितर जर आमची हांगा मागणी मान्य जायना आनी 7 दिसां भितर ह्या रुटार समज दुसरी फेरीबोट येना जाल्यार आमी 7वें दिसा हांगा येतले आनी आमी हांगा पळयतले की फेरीबोट घातल्या काय ना। तांचो ग्रीवन्स आसा टू गिव 2 फेरीबोट्स 3 फेरीबोट्स ऑन दिस बेती पेंटीम रूट। पण आमी ते रेग्युलरली थंय 2 किंवा 3 फेरीबोटी ह्यान पयलीं पासून चलयल्या। इट इज अ फॅक्ट आमी 3 फेरीबोटी ह्यान पयलीं चलयल्या। पूण सद्या आमचे कडेन स्टाफ मातसो शॉर्टेज जाला म्हणून आमी एक फेरीबोट चलयता। इम्पॉर्टंट क्वेश्चन इज हांगासर कनेक्टिविटी बाय ब्रीज आसा आनी बाकीच्या रुटाचेर बाय ब्रीज कनेक्टिविटी ना, थंय आमी प्रायोरिटी दिता। म्हणून जायते फावटी कशें जाता की आमची प्रायोरिटी चडशी ज्या रुटाक कांयच दुसरा क्रॉस करपाचो मिडियम ना त्या रुटाक आसता आनी आमी स्टाफ थंय डिप्लॉय करता। जेन्ना आमचे कडेन स्टाफ शॉर्टेज जाता पळय तेन्ना आमी ते रूट सफर जावंक दिना। हांगा ऑल्टरनेट ट्रान्सपोर्ट मुवमेंट जावपाक एक्रॉस द रिवर 2 ब्रीज आसा आनी आतां तिसरोय कमिशन जाला। ह्या कारणाक लागून आमी हांगासर ह्या रुटाचेर फेरीबोटी ऑपरेशन आसा पळय ते त्या प्रायोरिटीचेर घेना जे अदर रुटाचेर घेता। अशें अर्थ ना की प्रायोरिटी ना, ताका प्रायोरिटी आसा पूण तांकां चड प्रायोरिटी आसता। दिस इज द रिजन आमी हांगासरच्यो फेरीबोटी ज्यो ऑपरेशनान आसा पळय त्यो जायते फावटी स्टाफ कमी जाल्यो की कमी करता। आतां आमी प्रोसेस चालू केल्या। आमचे जे स्टाफ रिटायर जाले ओवर द पिरियड ऑफ टायम तांचे आमी गव्हर्मेंटा कडल्यान क्लियरन्स घेतला फॉर फिलींग अप ऑफ द पोस्ट आनी ते पोस्ट गव्हर्मेंटान क्लियरन्सान दिवन प्रोसेस ऑलरेडी चालू जालो आनी बाय नेक्स्ट वीक किंवा एनादर 2 वीक्स आमी ते सगळे पोस्ट भरून फेरीबोट सर्वीस रिज्यूम करतले।